गुरुसचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. आयचो दीस तुमच्या जाणेकलांचो आशिर्वाद आसो, बेसांव आसो आनी कृपेचो जावं दी. कित्याक ह्या वर्साच्या 11 दिसांनी आमी हांगा हजर आसतना प्रत्येक तरान तसो जेजू तुमकां बेसांवांनी आनी कृपेनी बरोवन दी. उतार ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां जण एकल्याक म्हणटा गी. साम चॅप्टर 31 वर्स 21 कीर्तनांत अवेश्वर 31 वळी 21 म्हणटा गी सदैव जावं सर्वेस पोर. कित्याक हांव अडचणेंत आसतना आपल्या मोगाची बिजमिता ताणें म्हाका दाखयल्यात. सदैव जावं सर्वेस पोर, सदैव जावं ताच्या नांवां. कित्याक हांव अडचणेंत आसतना, हांव कश्टांत आसतना, हांव विरारान आसतना, म्हजे वाटो सगळे बंद जाल्ल्या वेळार, म्हज्या आदार कोणूच नासल्या वेळार, म्हज्या म्हणल्यार सगळ्यांनी म्हाका सांडल्या वेळार, म्हज्या फाटल्यान घात करतले हर एक उबे रावल्या वेळार, हांव अडचणें सांपडल्या वेळार ताच्या मोगाची विस्मिता ताणें म्हाका दाखयल्या. पळय अपुर्वायेची उतार म्हणटा की आज आमकां आयचो दीस आराम करता आसतना ही एक वळी तुमच्या मोतीन दवरा. कित्याक पळया, कित्याक आमचो देव वर्तो आनी वर्तो जावन आसा. ताचें नांव आज पवित्र आनी पवित्र, कित्याक तो सदैव जावं ताचें नांव. पळय म्हणटा की सदैव जावं सर्वेस्पर. कित्याक हांव अडचणेंत आसतना दाविदाच्या किर्तनांत आमकां म्हणटा कित्याक हांव अडचणेंत आसतना आपल्या मोगाची विस्मिता ताणें म्हाका दाखयल्या. आपल्या मोगाची विस्मिता. पळय सुजानाचें जिवीत एगडी आमी चिंतले वयर जाल्यार सुजानाचें जिवीत पळय. सुजाना अडचणेंत आसतना, सुजाना कश्टाक वळख जाल्ल्या वेळार, सुजानाच्या जिवितान मरणाची शिक्षा दिल्ल्या वेळार लोक सगळो तिच्या फाटल्यान वेता आसतना, कित्याक म्हळ्यार तिका फाशीची शिक्षा त्या सोत्र फावो जाली. कोणाच्या तोंडांतले खंयचे उतार भायर येवंक ना. लोक सगळो चिंतली की हाका आतां मरणाची शिक्षा फावो. या तिणें तशें केलां की या करूं ना की कोणाचे मदीं खंयचेच ना. म्हज्या मोगाचे न्हू, ती अडचणेंत आसतना, ती कश्टांत आसतना ती देवाक म्हणटा की देवा तुका कळीत आसा हांवें असले पाताक करूंक ना.
हांवें प्रत्येक तरान व्यभिचार जावं दी हे अनिश्काळपणाचे पाता दुसऱ्या दादल्या वटोवें करूंक ना. ल्हानपणांतावन म्हज्या आवय बापायन भक्तीपणान वाडयला, देवबिरांतीन वाडयला, त्या देवबिरांती प्रमाणे जीवन आसा. आज हे म्हजेर अपराध मांडला ह्या लोकांनी, अपराध मांडला दोग जाणां व्यक्तींनी. तांच्या कुशालकाय खातीर, तांच्या वंदोण्या खातीर म्हजेर ताणें अपराध मांडला. तुका कळीत आसा तर हांवें मोराचें गी, हांवें हे 500 मरोंक जाय गी, हे तुका कळीत आसा, तुका कळीत आसा. विस्वासी देव तिच्या काळजाचे अत्रेक जाणा जाल्लो. साम 21 वर्स 1, 2, 3 त्या स्वतः म्हणटा की कित्याक तुझ्या काळजाचे अत्रेक हांव जाणा. पण एकडे वाचचे आमी साम 21 वर्स 2 एकडे वाचचे आमी. ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयलाय, ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयलाय. ताच्या वंटांनी केल्ले मागणे, ताच्या वंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय, तुवें नाकारूंक नाय. तक्षण देव दानियल म्हणलें तितलेच म्हज्या मोगाचे न्हू, ती म्हणटा हांवें मरोंक जाय गी, हांवें अशें करूंक ना तर हांवें मरोंक जाय गी. तक्षण देव दानियल म्हणल्या भुरग्याच्या भितर आसल्या पवित्र आत्म्या जागयता. न्यायकर्त्याच्या रुपार तो त्या स्वतार बसता आनी सारकी लोकांक मानतात असले आनी देवाक मानतात असले न्याय पवित्र आत्मो ताच्या द्वारे करूंक सुरू करता. आनी कळटा की सुजान निरापराधी ताका वर्तो मान मेळटा. हर एका लोकां मदें वर्तो मान ताका फावो जाता. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज हे उतार आमकां जण एकला म्हणटा की पळया अपूर्व कित्याक आपल्या मोगाची बिस्मिता ताणें म्हाका दाखयला. केदाळा हांव अडचणेंत आसतना, हांव कश्टान आसतना, तुमी चिंता नाकात. ह्या शुक्राच्या दिसा आज खंयची अडचणेंत तुमी आसात जावं, खंयच्या बंदखणी तुमी आसात जावं, खंयच्या कश्टान तुमी आसात जावं, खंयची इराराय बेसाराय तुमचे जैत व्हरते आसात जावं, अनवरां तुमचेर कंटिन्यू येवनूच आसात जावं, तसल्या अडचणेंत देव तुमच्या मदें आसा. तसल्या अडचणेंत देव तुमच्या संगत आसा. तसल्या अडचणेंत देव आपल्या मोगाची विस्मिता तुमच्या जिवितांत देवयता. कित्याक सुजानाच्या जिवितांत आपल्या मोगाची विस्मिता ताणें दाखयली. तसो देव ह्या शुक्राच्या दिसा तुमच्या जिवितांत वर्ती अद्भुत आनी मिलाग्री तो दाखयतलोच. त्या खातीर आज आमच्या सुम्या सांगत एक जावन ताका आमी अर्घा दिवया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवास या. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू, कश्ट आमच्या जिवितांत एक वांट्यान आयल्यार 10 वांटेन ताचो अपरमीत मोग आमकां हर एक घडी वेडो घालते रावता. कित्याक तो मोगाळ दयाळ खाकूदार. त्या खातीर आयजाया 49 वर्स 15 आनी 16 म्हणटा की पळय पुता तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळटाचेर हांवें कांतयलां. आज कोणी तुका विसरला जावं, कोणें तुका सांडला जावं, तुका स्टक जावन आसय जावं, आज इरारे भोगून आसय जावं, आज कावजिणी देदसपरान तूं जिवन आसय जावं, तुज्याच म्हणल्या मनशांनी तुका सोण सोडला जावं, कोणें तुका बसयला आज ती तुज्या सांगाता नाच जावं, तुज्या सांगाता तुज्या पक्षान तुजो देव आसा. तुज्या पक्षान तुज्या सांगाता तुजो देव झुजोंक आसा. एक्सोडस 14:14 निर्गमनांत 14 वळी 14 म्हणटा की आमकां भोव अपूर्वायन म्हणटा की तूं शांत राव, हांव तुज्या खातीर झुजतालो. तूं शांत राव, हांव तुज्या खातीर झुजतालो. कित्याक हांव तुजो देव जावन आसा. हांवें तुका राखला, हांवें तुका सांबाळटलो देव जावन आसा. तूं अडचणेंत आसतना म्हज्या मोगाची विस्मिता सदांच तूं अनुभव करताय. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी अडचणेंत आसल्या वेळार कितले वेळ दुबाव चिंता देव खंय आसा. आमी अडचणेंत आसल्या वेळार देवान कित्याक म्हाका सोडला. आमी अडचणेंत आसल्या वेळार देव कित्याक म्हज्या पक्षाक ना. आमी अडचणेंत आसल्या वेळार कित्याक म्हजे वयर प्रॉब्लम्स आयला. आमी अडचणेंत आसल्या वेळार कितल्या पुढे चिंता गे, कितें गी वायट सकत आमचे झुजता गे, इवन कोणें कितें केलां गे, इवन आनी खंयचे प्रॉब्लम्स गे, इवन हो जागो सारके ना गे, नकारात्मक चिन्ह घडये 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 आमच्या मतीं नियाळटा. म्हज्या मोगाचे न्हू, उतार म्हणटा गे आज तूं अडचणेंत आसतना आपल्या मोगाची विस्मिता आमचो देव हर एक आमच्या जिवितांत तो देवयतलो जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, कित्याक म्हळ्यार अडचणेच्या वेळार तो आमच्या पक्षान आसता. कश्टाच्या वेळार तो आमच्या सांगाता आसता. त्या खातीर आयजाया 45:2-3 म्हणटा की हांवूच तुज्या मुखल्यान वेता. कित्याक भिया नाका, हांव तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. ह्या सकाळच्या वेळार
आम्ही अर्घ दिवया त्या गायनाद्वारे ताका स्तुती करया, ताका वाकणया, ताका दिनवासया. कित्याक तो बरो साम 119 वर्स 68 म्हणटा की कित्याक तो बरो आनी बरें ते आमच्या जिवितांत तो करता. कीर्तनांत 119 अविस्वर वळी 68 म्हणटा की कित्याक तो बरो आनी बरें ते आमच्या जिवितांत करता. तो विस्वासी हर एक वेळा तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. तसल्या देवाक आमच्या काळजांत आमी अर्घ दिवन आयचो दीस ताच्या उतराचे प्रमाणे चलोवंक, ताच्या उतराचेर पात्यर आमी सरया. केदे व्हडले अडचणी तुज्या जिवितांत ताच्या मोगाची विस्मिता आज तूं पळोवंक शकताय. त्या खातीर आज तुज्या अडचणीच्या वेळा, तुझ्या कष्टाच्या वेळा, तुझ्या इराच्या वेळा, तुझ्या दुबावाच्या वेळा, तुझ्या संकश्टाच्या वेळा, तुझ्या उण्यापणाच्या वेळा तर देवाक सांग सोम्या तुझ्या मोगाची विस्मिता आज हांव पळोवंक शकता. सोम्या तुझ्या मोगाची विस्मिता आज हांव अनुभव करूंक शकता. कित्याक तूं जावन आसाय मोग, तूं जावन आसाय मोगाळ, तूं जावन आसाय दयाळ. तूं हर एक घडी म्हज्या पक्षान आसाय, म्हज्या पक्षान आसाय, म्हज्या पक्षान आसाय. एकडे बरें दोळे धांपया. त्या सोम्या अर्घ दिता आसतना आज ह्या वर्सां ताणें कितें सगळें आमच्या जिवितांत केलां. आमी अडचणींत आसतना की ह्या वर्सां कितल्या फुडें आपल्या मोगाची विस्मिता ताणें आमच्या जिवितांत दाखयला. कोणेंय सांडला रे आमकां सणूंक ना, कोणेंय आमकां दुरसाला रे ताणें आमकां दुरसोंक ना, कोणेंय आमकां लोटला रे ताणें आमकां लोटोवंक ना. कित्याक तो विस्वासी, तो काकुळटार, तो मोगाळ, तो दयाळ, तो हर एक घडी आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो. त्या सोम्या अर्घ दिवया म्हज्या मोगाच्या न्हू. ताणें केले सर उपकार एक घडी नियाळया. सोम्या तुजें उतर जिवीत दिवचें जावन आसा. त्या उतरा प्रमाणे आज म्हाका चलोवंक सकत दी, बळ दी, कृपा दी. आनी तुवें तुजें उतर धाडून साम 107 वर्स 20 आपले उतर धाडून ताणें आमकां बरी केली. आज उतरा प्रमाणे आमी तुका अर्घ दिता सोम्या, तुका वाकणटा. ह्या गायनान भाग घेवन परत आमी 2 टेस्टिमनी ह्या वेळार आयकुया. सोम्या तुजें उतर जिवीत वैसम्या तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता आयच्या दिसा. म्हज्या चिडयेची वाट आज वसवाड आय सोम्या तुझ्या उतरा मारिफाक. तुझ्या उतराद्वारे म्हाका बादशाह लाभय. तुझ्या उतराद्वारे आज म्हाका जिवीत लाभय. जेजू उलय सोम्या, उलय सोम्या, आयकता साकोर तुजो धन्या. आयकता साकोर आसे उतर म्हाका जिवीत दिता. जिवीत तुझ्या उतराचेर वंदवन आसा. जिवीत दितलो देव धनी तूं जावन आसाय. सोम्या सकाळी ते उतराचेर पाती येता. सोम्या उलय सोम्या, उलय सोम्या. आज आमी आयकता तुजो साकोर आयकता धन्या. आयकता साकोर पेद्रूक तुवें म्हणलाय त्या सुवातेर जाळ उडय. पेद्रू म्हणा लागलो तुझ्या उतराचेर हांव पाती येता, तुझ्या उतराचेर हांव पाती येता. प्रेज द लॉर्ड. हांव जॅनेट अबुधाबीतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची, सुरजेची आनी दुबेची साराची साक्ष दिवंक अपेक्षितां आनी साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चात्ताप पावतां. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्घां दितां. ताणें केल्ल्या सर्व उपकारां पासत आनी आमचे मागणे आयकून आमकां फावो त्या वेळार सारकी वाट दाखोवन दिल्ल्या खातीर ताका हांव काळजांतावन अर्घां दितां. पयलें जावन म्हज्या पुताक सुरजाक अमेरिकाक वचूंक ट्राय करनासल्या वेळार ताची पुरा कामां, ताचे एग्जामू, ताचे विजा, पुरा प्रोसेस आनी बरी युनिवर्सिटी ताका फावो जावचे खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें आनी ताणें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड सदांय सांगून आसलीं. बेगीनच ताचे पुरा फॉर्मेलिटीज जावन बऱ्या तरान तो अमेरिका वचून ताचें मास्टर्स करूंक एक बरी युनिवर्सिटी ताका सर्वेस्परान लाबोवन दिल्ल्याक आनी ताचें शिकप मुंदारसून व्हरूंक ताका देवान कृपा दिल्ल्याक हांव म्हज्या देवाक काळजांतावन अर्घां दितां. तशेंच दुसरी साक्ष म्हज्या दुवेक साराक ताचे 12th क्लासीन बरे मार्क्स काडून ताका एक बरी BDS सीट मेळच्या खातीर हांवें आनी सारान ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें. ताणें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांवें आनी सारान सदांय मागून आसलें हांव आनी देवान आमचें मागणें आयकलें आनी 12th ग्रेडांत साराक बरे मार्क्स काडून आनी ताच्या नीट एग्जामान ताका क्वॉलिफाय करून एक बरी युनिवर्सिटी ताका फावो करून
आनी फावो त्या वेळार ताका एक सीट लाबोवन ताचें एडमिशन बऱ्या भशेन करूंक जाय जाल्ली सगळी सवलत्यो देवान आमकां वदासून दिल्ल्या खातीर हांव म्हज्या धन्य देवाक काळजान तावन अर्गां दितां. तशेंच आमचे खातीर आनी म्हजें पिटिशन धाडिल्ल्या वेळार म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या सगळ्या टिमाक हांव म्हज्या काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच तांच्या सर टिमाक देव दराळ आशिर्वादांनी बरोवन दी आनी तांचें हें मुख्य काम देवाचें काम मुखारसून व्हरूंक जाय जाल्ल्यो सर सवलत्यो देव तांकां फावो करून दी आनी तांची देवाची दराळ आशिर्वादां ताच्या कुटुंबाचेर ताच्या सगळ्या पंगडाचेर देव वचून दी म्हूण हांव मागतां. थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस. वी प्रेज यू जिजस, ग्लोरी जिजस. अर्गां तुका सोम्या जेजू. हांव सेलेस्तीन पुनाथावन उलयतां. हांव म्हजी 3 साक्स दिवंक आशेतां. पयली साक्स जावन आसा आमी 15-16 वर्सां भाड्याच्या घरांत आसलेल्या. हांव ब्रदर प्रकाश कडेन घरा साठी पिटिशन धाडलें. ब्रदरान आमकां देवाचें उतर दिलें. तें हांव सदांच घरान रिपीट करनासलें आनी थोड्याच दिवसांनी म्हाका एक बरें घर आमकां फावो जालें. दुसरी साक्स जावन आसा म्हज्या सुनेक आनी पुताक बऱ्या सॅलरीचें काम फावो जावच्याक हांव सदांच मागणी करीत आसलें. तेय मागणी म्हाजे सुफळ जाले आनी तांकां बऱ्या सॅलरीचें काम फावो जालें. तिसरी साक्स जावन आसा म्हाका स्ट्रोक आयलो. पुरा एक सायड म्हाजी काम करीत नासली. हांवें ब्रदर प्रकाश कडेन पिटिशन धाडलें. तेणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. तें हांव सदांच घरांत रिपीट करनासली. आतां त्या पिडेतून म्हाका चड बरेंपण मेळ्ळां. ह्या पासत देवाक हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. या सकाळच्या 5 बसोनी आम्ही जणेकले विश्वासान उत्सार या आणि त्या सुमेची दैविक सकत आणि कृपा या सकाळच्या अनुभव करेन म्हणया. आयझाया चॅप्टर 9 वर्स 1. काळोखान संतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मरणाच्या सवळेच्या देशांत रावतलेचे एक उजवाड फांकलो. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सत मानतलो काळोखान उरसोना. आयझाया चॅप्टर 60 वर्स 1. वट परजळीसा तुजो उजवाड आयला. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20. पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. आयझाया चॅप्टर 58 वर्स 8. तेन्ना फांते बरे तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय बेगीस बरे जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली. ह्या सकाळच्या वेळा परत आमी 2 टेस्टमनी आयकत आसतना देवाक अर्घा दिवया. ह्या वर्सांत ताणें कितली अद्भुत अजब आमच्या जिवितान केला. म्हज्या इवन आणखी आमचे आसता टेस्टमनी सुमार 4,500 वयर टेस्टमनी आमचे पेंडींग आसा. दिव्या अर्घा त्या सोम्याक, दिव्या वाकणी त्या सोम्याक, कित्याक तो बरो आनी बरें ते आमच्या जिवितांत तो करता हर एक दिसा. ताणें केल्ल्या सर्व उपकाराक आमी काळजांतावन ताका आमी अर्घा दिवया. हांव मँगलोरतावन म्हज्या 5 वर्सां पुताची साक्स दिवंक आशेतां आनी ही साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक पाश्चाताप भावता. म्हज्या पुताक फाटल्या थोड्या म्हयन्या पयलें कठीण ताप आयलो. डॉक्टराच्या वखदान तसो ताप उणो जावन नासलो. देखून हांवें पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव रिपीट करनासली. दुसऱ्या दिसा थावन तसो ताप उणो जावन आयलो. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. आनी म्हज्या जिवितांत देवान साबार उपकार केल्ल्याक आनी राखोन व्हेल्ल्याक अर्गां तुका जेजू. तशींच आमच्या खातीर मागल्या डिवायन मर्सी टिमाक देवाची दराळ आशिर्वादां मागता. Praise the Lord. I'm from Mangalore. I would like to give my testimony today. In the month of October, I had applied for my Canadian student visa for January intake. It was a time where there were a lot of delays and visa rejections.
and it was nearly impossible for me to get into January intake. So I put a petition to Brother Prakash and he gave me a word of God. I, along with my family, continually repeated the word of God and I got my visa in 40 days. So I would like to thank God for his abundant blessings on me and Brother Prakash and his team for their prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. म्हज्या मगाच्यानू आज भाग्यवन कुटुंबाची परब जावन आसा जेजू मोरी जुसे. आमी केदाळारी ल्हानपणा कांतार म्हणटाले आपुरबायन पळय भाग्यवन कुटुंबा बेसांव आमचेर घाल. आज भाग्यवन कुटुंब जावंक जाय आमचें. पण भोव आपुरबायेची कांता तुमी ल्हान आसतना म्हणला जावं फुरो भाग्यवन कुटुंबा बेसांव आमचेर घाल सलोच्या कामी देवाचे कुशेकाल शेकय तूं आमकां भागी तुजी साल वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काल. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक वेळार देव आमकां राखून व्हरता. आज पण आपुरबाय सिराक चॅप्टर 3 वर्स 2 to 6 एकडे आमी वाचया वेळार कित्या भुरग्यांनी आपल्या बापायक मान दिवंक जाय पण सर्वेस्परान आदेश दिला. म्हज्या मोगाचे न्हू जेन्ना म्हजी मम्मी इवन गांवांत आसता जावं फ्रो इवन ते सीक आसता वेळार हर एक फावटी आमी तिजे सांगत आसता. ह्या फावटी तिजी सिट्युएशन एकदम कठीण बॅड आसले कित्याक फाटल्या 1.5 म्हयन्यांत ते एकदम हांतुरणार आसली मात्र न्ही तिच्या फाटी येदो व्हडलो बॅडसोल जालो आनी तो बॅडसोल असो डीप वूंड जालो की इवन बोन मनशार येवचेर आसलो. आनी क्विकली आमी म्हज्या मम्मीचें घर नेटिव्ह प्लेस बसरूर आनी थंय जावन तिका मँगलोर आमी शिफ्ट केलें. आनी देवानच म्हणल्यार बरी आमकां बऱ्या मनशांचो आदार दिलो. एक घर आनी थोडे नर्स आनी बरे मनशां एक डॉक्टर्स बऱ्या मनशांचो आदार आमकां देवान फावो केलो. आनी इतल्या बिजी शेड्युलान ती थोडे जाण म्हणल्यार ब्रदर तूं टेंशन घेनाका आमी तेजें सगळें पळयता आनी सगळे देवा आपल्या दुतांक धाडल्या बरी. हांव कंटिन्यू कॉलर आसलो आनी हर एक वेळा देव आपल्या भुरग्यांक दुतांक धाड हर एक घडी आमकां आदार दिवंक लागलो. म्हज्या मोगाचे न्हू येदो व्हडलो घाय आमकां जायती भिरांत दिसताली जायते म्हाका कितें करचें कळोंक ना कितें त्याच टायमार कुवेट आसलो त्या मागीर भारीन त्या मागीर हर एक रितीन हांव बिजी आसलो. हांवें इतलें सुम्यात तुका कळीत आसलें. मागीर ह्या फावटी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी एकच निर्धार केला मागीर थोडो पुत्तूर आफ्टर द रिट्रीट हांव इल्लो फ्री जावंक लागलो आनी ह्या फावटी क्रिसमस म्हज्या मम्मी सांगात आमी करया. कित्याक म्हणल्यार म्हणजे हर एक वर्सा आमी तिच्या सांगात करता खंय आसूं दी आमी तो टायम क्रिसमस हांव म्हजी बायल म्हजी भुरगीं म्हज्या मम्मी सांगात आमी क्रिसमस करचें. कित्याक म्हळ्यार तिची बेसांवां तिचें मागणें आनी क्रिसमस इतलें हांसूंक लागलें की इतलें खुशाल की म्हज्या मग येदो व्हडलो उंच आसलो येदो व्हडलो घाय तुमी सगळ्यांनी मागला तुमकां देव बरें करूं. हर एकच्या मागण्यान तो गाय येदो व्हडलो गाय येदोसो जावंक पावलो कांयच ना. आनी एक वर्ते अजाप 6 म्हयन्यांत ती उलयनातली सगळे ट्रिटमेंटा द्वारे आनी तुमच्या मागण्या द्वारे परतून ती उलोवंक लागली. मनशाची वळख तिका डिमेन्सिया म्हणल्यार प्रॉब्लम्स आसले मनशाची वळख धरूंक ती लागली. इवन म्हज्या भुरग्यांची इवन कोणेंय उलयला रे तांची वळख धरूंक ती लागली. पळय म्हज्या मोगाचे देव विस्वासी केदाळा आमच्या जिवितांत कश्ट येतात जावं फ्रो त्या कश्टांत आमचे कित्याक म्हज्या जिवितांत कश्ट आयले म्हूण विचारचे बदलाक त्या कश्टाच्या वेळार देवाक आमी सोदून घेवंक जाय. हांवें केदींच विसरना सम्या रातान दीस तुज्या रास परगटणी करनासता रातान दीस हांव शुभर्थ परगटणी करता कित्याक म्हज्या आवयक येदो व्हडलो बॅडसोल जाला. नो म्हज्या मोगाचे आमी त्या कश्टाच्या सिट्युएशनांत ती सम्या तूं विस्वासी तुका कळीत आसा तूं तुज्या भुरग्यांच्या मागण्या आयकताय तूं तुज्या भुरग्यांक हर एक आदार दिताय तूं तुज्या भुरग्यांक सोडून घालिनाय. म्हज्या मोगाचे तसल्या सिट्युएशनांत ती आमी देवाचो आदार मागलो आनी आमी ताची काकूत मागली. काकूदार देव आयसाया 30 वर्स 18 म्हणटा की तो वाट पळोवन आसा तो हर एक वाट पळोवन आसा ताची काकूत तुजेर आनी मुजेर देंवोवच्या खातीर. कित्याक तो विस्वासी हर एक दिसा तो वाट पळोवन आसा की तुजेर काकूत देंवयचेच म्हणून. जेन्ना आमी ताची काकूत उलो मारल्या वेळार ताणें आपल्या मोगाची विस्मिता आमच्या जिवितांत ताणें फावो केली. आज ती परतून उलयता लोकांची वळख धरता एकदम एक्टीव तिजे फेस एकदम चेंजीस जावंक सुरू नाल्यार कंटिन्यू ती न्हिदोन आसताली दोळे उक्ते करून एक
शब्द उलोवंक तिका कश्ट मारतले. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर आमी आज ताच्या मोगाची विस्मिता पळोवंक शकले हांव. कित्याक तो विस्वासी तो काकुळटार पळय सिराक चॅप्टर 3 वर्स 2-6 कडेन पळय आमी कित्या भुरग्यांनी आपल्या बापायक मान दिवंक कित्या जाय म्हूण भुरग्यांनी आपल्या आवयक या बापायक मान दिवंकच जाय ते आमचे कर्तव्य जावन आसा. मुखार सर्वेस्परान आदेश दिला सर्वेस्परांस एक आदेश दिला आणि पुतांनी आपल्या आवयची हक्का मानून पुतांनी घेवंक जाय आपल्या म्हूण. आवयची हक्का मानून घेवंक जाय. जांफरो म्हज्या मोगाचे न्हू आज तुमची आवय पळय कश्टान आसा पिड्यान आसात तांकां थंयच सोडून आसून तांचे दीस मुक्त जाले. आतां आमी आमच्या प्रमाणे जियेता. आमच्या भुरग्यांक खुशाल करूंक खंय खंय आमकां सोडून तांकां सोडून आमी खंय खंय वेता गी. आज म्हज्या मोगाचे न्हू म्हाका ताका जाणा भुरगीं आमी ह्या भुरग्याक घेवन तांची खुशालकाय इम्पॉर्टंट न्ही. हांवें म्हज्या आवय आनी कितले वर्सां ह्या संवसारांत आमकां कळीत ना आमी तिची खुशालकाय म्हजी भुरगीं हॅप्पी जाली ती हॅप्पी जाली. आवयच्या बापायच्या उतार प्रायच्या वेळा आपुरबायन तांच्या सांगाता रावा. आज आमचे कुटुंब जायचे एक भाग्यवन कुटुंब. आमच्या कुटुंबांत देवाची दैवी सकत देवन येवंक जाय. आज देवाची बेसांव आमी अनुभव करीचे जाल्यार तुज्या आवयक बापायक तुज्या मावाक मायक आज विस्वासीपणा मान दी. आज तांकां दुरसां नाका. तांणी जांफर कितेंय म्हणला जांफर तुका दुखयला जी कितें कोडू घडिता सोण सोडा डिलीट करा ती घडिता मुखार हाडी नाका. जांफर आमच्या काळजां पिनलास जांफर आमच्या काळजान घाय पडला जाल्यार देव विस्वासी तो आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर आज ह्या भाग्यवन कुटुंबाच्या फेस्ताच्या दिसा आज विशेष रितीन तुज्या आवय बापायचो मोग करा. तुमच्या आवय बापायचो तुज्या माय मावाक मानान पळया. तो देव वरती आशिर्वादा तुमच्या जिवितांत देव वयतालो. एकडे आमचे दोळे धांपया. ह्या सकाळच्या वेळार निर्धार करया तुज्या आवयक तुज्या बापायक दुखयलाय गे तांचे तन विंगड आसाय गे. इवन ती पिड्यान वळवळटा आसतना एक घडीभर तांकां पळयनासतना तो तुज्या संवसारान बिजी आसाय गे. तुजो माव आनी माय वळवळटा जाल्यार तो खंयचेच पडनातल्या परी चिंतून तुज्याच रस्त्यार जिवन आसाय गे. ह्या सकाळच्या वेळा त्या सुम्याले काकोत मागया परतून विस्वासीपणी त्या सुम्याले विस्वासान आमी एक जावन रावया. मात्र न्ही आज तुज्या आवय बापायले बऱ्या रिती उलय एक मानान पळय. मात्र तुज्या माव माय लेगी एक मानान पळय. जे कितें हर एक आमच्या जिवितांत ताणें कितेंय केलां बरें केलें घडीता उडास करा. खंय एक दोन पाड जाल्ली घडीता चिंतून तेच राग आमी मुतीन धरनासतना बरेंपण केल्ली घडीता पळोवन आमी त्या देवा अर्घा दिवन तांचे लागीं आमी एक जावन रावया. एक घडी आमी मागणी करया वेळा मोगाळा बापा प्रत्येक तरां तुका आमी अर्घा दिता. बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां नितळ कर. आयचो देश आमचो नंदन कर. दैवीक शक्तीन आमकां बर समी जेजू तूं कुटुंबांत जल्म घेतलें कुटुंबांत तूं जियेलय. आज आमच्या कुटुंबांत राव जेजू कुटुंबाचे उण्या पावण हस्कतकाय इराराय खंत बेजाराय नापयस कर. तुज्या वर्त्या शक्तीन आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे ह्याच 3 आनी जानेवारीच्या 3 आनी 4 विशेष मांडावळ संत जोसेफरा प्रार्थनालय चिकमंगळूर त्याच ते 2 दिसाचे ओपन कन्व्हेन्शन ह्या वर्साच्या पहिल्या हप्त्यांत असं हे 2 दिसाचे कन्व्हेन्शन आसा. या वर्ती सकत तुम्ही अनुभव करा जेजूची आणि ताची काकूत अनुभव करा. परतच्या टेस्टमनी आयकूया. आमेन. हांव मंगळूरतान उलयतां. म्हज्या भुरग्याची म्हज्या धाकट्या देवाची साक्ष दिवंक आशेतां. देवान केल्या सर उपकारांक हांव अर्गां दितां. म्हज्या भुरग्याक पिरियड सुरू जाताना एक दिसा पिरियड सुरू जाल्ल्या टायमार ताप आसलो. तशेंच ताका विजींग सुरू जातालें. विजींग सुरू जातालें. एक दीस मध्यान रातीर ताका ताप आसलो आनी विजींग सुरू जालें. विजींग सुरू जावन ताका उस्वास काडूंक जायनासलें. ताका विजींगाचे प्रॉब्लेम ना जाल्यार ताका पिरियड्स टायमार तशें प्रॉब्लेम जाताले. तशें ते उस्वास काडूंक मस्त कश्ट जाताले. हांवें देवाचेर पूर्ण भरोसो दवरलो. त्या ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक मागूंक पिटिशन घालें आनी हाचे पयलें म्हाका दिल्ले उतार म्हजे कडेन आशिल्ले तें जावन आसा जेरेमिया 17:14 सरस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तरान कर म्हाका तरान मेळटलें कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. हे उतार हांव म्हज्या भुरग्याच्या तकलेर हात दवरून हांवें रिपीट करूंक सुरू केलें. म्हज्या भुरग्याक अर्द्या घंट्या भितर बरी न्हीद पडली. तशें न्हिदिल्लें भुरगें सकाळींत रात्रान उठलें. ताच्या उपरांत आतां लागीं वॉच जावंक येता म्हज्या भुरग्याक पिरियड्स जाताना.
विजिंगाचे प्रॉब्लेम ना ह्या खातीर म्हज्या धन्या देवाक हांव काल सांगता अर्गां दिता. अर्गां जेजू, स्तुती जेजू, महिमा जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक तांच्या मिसावाच्या कामांत सर्व बरें मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजस. हांव आलुय फेर्नांडीस कुवेतान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची 2 सास दिवंक शेतां. म्हज्या पुताची पयली सास. म्हज्या पुताक विजा जायते त्रास आसलेले. आतां म्हज्या पुताची विजा बरे भाशेन जाली. देखून हांव काळजंतान देवाक अर्गां दितां. तेच परी म्हजी दुसरी सास म्हज्या पुताची. हांव हेच वेळार रोजार करतना म्हजो पूत बेडा वयलो देंवन सगळाक आयलोय. आनीक म्हजे घरकान्नीन म्हाका च्या हाडून दवरलेली आसलेली. तेन्ना तो आयला म्हणून हांव ती कुशीन काडूंक वेतालों तेन्नाच म्हज्या हातांतली स्लीप जावन ताच्या पांयांचेर पडली. कितें करचें कांयच म्हाका समजना जालें. तेन्नाक हांवें देवाक उलो मारलो आनी देवान म्हजें मागणें आयकलें. आनीक म्हज्या पुताच्या पांयांक कांयच जावंक ना म्हूण एक फोड पासून येवंक ना. देदें व्हडलें अजाप करतल्याक दोनूय देवाक हांव म्हजें काळजंतान दिनवासतां आनी अर्गां दितां. हालेलुया. हालेलुया. हांव पुत्तुरतान उलयतां. आमी 30 वर्सां पयलें आमच्या शेजाऱ्यांक वाट ना म्हणून आमच्या जाग्यार तावन वाट दिली. आतां 1.5 वर्सां तावन आमचो जागो भितर घालन पुराय तांचो जागो म्हणून तांणी हायकोर्टाक तावन हायकोर्टाक गेले आनी आमचो जागो आनी आमकां नोटीस आयले आनी घर येता म्हणून जालें. ते दळा आमी प्रकाश ब्रदराक पिटिशन घालें. तांणी आमकां जुआंव 16-13 वाक्यां वाचूंक दिलें आनी आमी तीं कुटुंबां आनी शेजाऱ्यांक सगळे आनी आमच्या पासत तांणी मागले. आतां आमचे वाटेचे समस्या समा जाल्यात. हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागतां. थँक्यू जेजस. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या बायेच्या पुताक पुरवा काजार देखून तांणी घरा काम करूनासले. काम करतना घरा पेंट दिवंक म्हणून घराची वस्तू पुरा कुशीन करतना घरा बिगाची सावी घरच्या बगलाची बिगाची सावी खंय धरल्या म्हणून तांकां मेळोंक ना. सोदली जेजू कडेन मागली आनी सोदली मेळोना. लास्ट म्हजे बायेन म्हणलें की हांव ही सावी मेळ्ळ्यार ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यांक साक्ष दिता म्हणून जेजूक साक्ष दिता म्हणून. देखून ती आतां सावी मेळ्ळ्या तशें ताका साक्ष दिवंक जाय आसली. आनी जेजूक हांव अर्गां महिमा आनी वखाणी जेजून केल्लो ह्यो उपकार आमी काळजांतान बावरता. जेजून सावी दाखोवन दिल्ल्याक आमी अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या वांगडाक सदां न्हीद आमचे पासत मागतल्यांक आमी अर्गां दिता.